भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:3 ओळ 18 अशें आका म्हणटागी प्रत्येक तरेन देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:3 ओळ 18 आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 18 उतार अशें म्हणटा. पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाका. पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाका. आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाका. ह्या सनवाराच्या दिसा मोगाच्या न्हू आज कितें आमच्या जिवितांत घडलां ताचो उगडास कान करगा नाकात. तर उगडास जायते पटी हांव खंय कोणा मेळ्ळ्या वेळा म्हणटा की आमकां जायते वर्सां जाता सोडते जायते वर्सां कितें आयिल्ले. आज ह्या जेजू क्रिस्त बळवंत जावन अशें वयसल्यार ह्या सोम्येती बळवंत जावन वयसल्यार इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:3 ओळ 4 आनी 5 हे घडी उतार आमी आयकूया. सकाळीच्या वेळार आयसाय चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 अशें म्हणटा की खरेंच आमचे कश्ट ह्या सकाळीच्या वेळा या कालवरचे नदरलया परतून वाचचे आमी. खरेंच आमचे कष्ट ताणे भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणे ताचेर घेतलो. ख्यास्त बघून आसलो देवान मार दिवन सतयलो. आमी ताचे विशीं पण आमी ताचे विशयी चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विंदलो. आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आता जेजू क्रिस्त जेजू पातयेवन आसाय ते जेजूचे हनवण आसाय ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आज सुख आनी म्हाका शांती समाधान बेसमा आशिर्वाद मेळ्ळा. परतून पूर्वी कितें घडलां 10 वर्सां पयलीं 5 वर्सां पयलीं 2 वर्सां पयलीं 1 वर्सां पयलीं कितें घडलां सण सोडा. 2025 कितें जालां सण सोड. 2026 देवान परतून तुका पळोवंक फावो केला. देवान तुका परतून आशिर्वादीत केला. देवान परतून तुका उंच मारला. 2026
तुझे पांय धरले भुंय आशीर्वादीत जातले केदाळा तुझ्या सोम्या ते बळवंत असलेल्या वेळा वायटाक तुवें पाठ केल्या वेळा प्रत्येक वायट समय तुवें सांडल्या वेळा काळोखाचे ते पयस केल्या वेळा त्या खातीर उत्साहणीकर म्हणया वेळा मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1, 2, 3 सगळी गरजो सगळे समस्यो ह्या सकाळीच्या वेळा जेजूच्या हातांत समर्पित करूया आणि विश्वासान ह्या सकाळीच्या वेळा हे मागणे उत्साहणीकर म्हणया आमी दोंगरार तावन जेजू सकला देवतास व्हड व्हड लोकां समोर ताच्या फाटल्यान गेले तवळ एक कोडकार येवन ताच्या मुखार सरपडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मोहन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळे म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले मोगाळ जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा कोडकाराचे कोड नितळल्या बरी आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत विंगड रितीन कोडे बरीची सकत आसा येसुम्या ह्या सकाळीच्या वेळा म्हाका सावन तुज्या हातांत समर्पिता तुजी काकूत तुजी कृपा तुजी दैवी सकत आज मुझे वतई सुम्या म्हणून तुका उलमान अशें म्हणटा आमी दोंगरार तावन जेजू सकला देवतास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले तवळ एक कोडकार येवन ताच्या मुखार सरपडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मोहन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळे म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले तिसऱ्या फावटी ह्या वेळार मागया सम्याची अगणित काकूत आज तुझे देवन येऊ दे तस पवित्र आत्मा तुझे देवन येऊ दे सगळ्या वायटांत सगळ्या बंदखणींत जे कितें येदो मनुष्य जिवितांत सतयता त्या सर सांकळेत तस जेजू आज सुटका आणि सोडवण प्राप्त करूं दी म्हणून विश्वासान सकाळीच्या वेळा सांगाता म्हणून देवाच्या उतराची उत्साहणीकर म्हणया वेळार दोंगरार तावन जेजू सकला देवतास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले तवळ एक कोडकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मोहन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळे म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले म्हाका मोहन आसा आणि नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले म्हाका मोहन आसा आणि नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कोड नितळले म्हाका मोहन आसा नितळ जा तक्षण ताचे कंटिन्यू म्हणया आमी म्हाका मोहन आसा नितळ जा तस जेजू नितळ करून तुझ्या वेळा सगळ्या वाईटात आणि नितळ करून दे देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या वाईट सगळ्यात या सकाळीच्या तुला नितळ करू दे आशीर्वादित करू दे बेसवानी भरू दे दैवी संतन भरू दे जेजूच्या रगत तुझ्या वळण देवळा सगळ्या वाईटात सगळ्या वाईटात सगळ्या वाईटात सगळ्या वाईटात जेजू सडो देवळा प्रांताला कोरबा शांतरा बारीर प्रांताला देव सुम्या तुझे उता जीव आणि क्रियात्मक जाऊसा या सगळ्याच्या उत्साहार्थ असताना या सगळ्याच्या तुझ्या नद्याला मागता असताना सगळ्या देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या वाईट सगळ्यात सुटका आणि सडवण लाभय म्हाका मोहन आसा नितळ जा म्हणले तक्षण प्रत्येक कोडकाराचे कोड नितळ जावन तो नितळ जालो आज उतराचे फातर देऊन हर एक रीतीचे कोड आमच्या मोतीत असते काळजात आले आमच्या कोडीच्या विश्वात असते हर एक रीतीचे कोड याच कडे सण देवळा जेजूचे रगत आमच्या वळवू दे वळा जेजूच्या रक्तान सापोड सुटका प्राप्त जाऊ दे प्राप्त जाऊ दे प्राप्त जाऊ दे प्राप्त जाऊ देवळा जेजू तुझे रगत आमच्या वळण देवळा आमच्या वळण देवळा आमच्या वळण देवळा जेजू ते रक्त नितळ कर रक्त नितळ कर रक्त नितळ कर धनी हात आमच्या उक्त्या दोरी आवळा या सकाळीच्या वेळा माग्या वेळा समिस्मस गवळी सवनसा तो बरो गवळी या सकाळीच्या वेळात राखून व्हरता आणि सांभाळून व्हरता तो बरो गवळी ताच्या मोगांत तुका भरते आसा तो बरो गवळी सगळ्या बंदखणींत सोडायते आसा तो बरो गवळी आसो आशीर्वादांनी भरते आसा तो बरो गवळी दैवी सत्य तुका भरते आसा म्हणून
या वेळा विश्वास दळधाम प्रत्येक तर तो हात जाताला उक्ते दवर आणि सगळे म्हणया वळा हांव ताची शळी जावन सांग ताची शेळी वैसम्या जेजू उडेना कितेंच म्हाका जेजू पोसतात सदांच म्हाका समीस म्हजो गवळी जावन आसा म्हणया सोमी म्हजो गवळी हांव ताची शेळी उडेना कितेंच म्हाका पोसतात सदांच म्हाका समीस म्हजो गवळी सगळे हार बार तुझे अस्कत काय तुझे कष्ट तुझे उणेपण तुझी दुबळीकाय तुझे रीण तुझे असमाधान सगळे जेजूच्या समर्पित कर या वेळा ताची दैवी सगळं ते जिवितान ठेवून म्हणजे वेळा तुझ्या जिवितान कोणीय तो केला म्हणून भोगला जांफरो कंची अडकळ ते जिवितान आयला म्हणून भक्ता जांफरो कंची सलवणी ते जिवितान आयला म्हणून तो चिंता असा जांफरो जेजूच्या नावान या सणवाराच्या दिसा ताची दैवी सगळं तुझे देवण देवळा ताचे जिवे रगत तुझे वळण देवळा सगळं संकळत सगळं वाईट सगळं बंद करीत जेजू तो सुटका आणि सळवण लाभो देवळा जेजूचे रगत तुझे ते कुटुंबाचे देवण येऊ देवळा सगळ्या बंद करीत जेजू तो सुटका आणि सळवण प्राप्त करून देवळा ताची शेळी उणे ना कितेंच म्हाका फसतात सदांच म्हाका म्हणा फसतात सदांच म्हाका पोसतात सदांच म्हाका हालेलुया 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 श्रबांतर मारी रमक्रांतला होरबा शंकर बारी ये श्रबांतर मारी रमक्रांतला रोते we worship and praise you, we glory worship you Lord, thank you Jesus अर्घा तुका महिमा तुका स्तुती होगळा पदवी आराधना तुझ्यात असतो दुसरो देवना तुझ्यात असतो दुसरो आश्रो ना तो परवसो तो सर्वस्व तुका अर्घा दिता या सकाळच्या तुका आम्ही स्तुती करता तुका आम्ही वाकणता तुका आम्ही दिन वाचता तुका आम्ही होगळसिता तुझ्यात असतो दुसरो देवस्ना तू आयचो सणवारचो दीस आमकां सोलून व्हरताय राखून व्हरताय सांबाळून व्हरताय त्या खातीर आज आम्ही तुका अर्घा दिता अर्घा तुका जेजू हालेलुया म्हज्या मोगाचें हांगाच ते टेस्टमनी आमी आयकुया प्रत्येक तरान देवान आमच्या जिवितान केले अद्भुत आनी अजाप आयुश्यान प्रत्येक साक्षी दिता आसतना आमी देवाक अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता आणि ती अशें म्हणटा म्हज्या घोवाच्या पांयांक एक खोरोज जाल्ली आणि ती खोरोज करपून तो घाय मस्त व्हड जाल्लो आणि दीस वेता त्या घायेक मस्त दूख सुरू जाले आणि ती दूख सोसूंक जायनातली. ते दाळा म्हज्या घोवान एका डॉक्टराक दाखयले आणि त्या डॉक्टरान वखद दिले पूण ते वखद कितेंच फरक पडूं ना आणि उपरांत म्हजो घोव हॉस्पिटलाक गेलो. थंयसर सगळे टेस्ट ताणें केले, हार्टाचे टेस्ट, वेरिकोस वेनाचे टेस्ट आणि इतर टेस्ट ताणें केले आणि सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आणि त्या जनरल फिजिशियनान त्याच आस्पत्रेंत पांयांच्या डॉक्टरा लागीं म्हज्या घोवाक धाडले पूण पांयांच्या डॉक्टरान ताचे सगळे रिपोर्ट पळोवन ताका शिरेच्या डॉक्टरा लागीं धाडले. अशें म्हणून एकूच हॉस्पिटलांत 3 डॉक्टराक म्हज्या घोवान चेंज केले पूण जाल्यारय त्या घायेक कितें रिजन म्हणून कितेंच कळोना. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाले. तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी सदांच वाचून आसल्या. सांगाताच सकाळींचे 2 पाराच्या आनी सांजेच्या मागण्यांत आमी भाग घेतले आणि हर एका दिसा चलच्या लाईव्हच्या आराधनांत आमी खळनासतना हांव आनी म्हजो घोवकन आमी भाग घेतल्या आणि आता ते घाय नापैस जाला, कितेंच दूख ना. येदे व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या घोवाच्या जिवितान धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू.
Jeremiah chapter 17 verse 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. उत्पत्ती पुस्तकांत अविस्वास 4 वर्ड 7 एकडे वाच्या. जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्ड 7 एकडे अपूर्वायचे उतार. प्रत्येक कायनाक देव अशें म्हणटा की तूं जर बरें करशीत, जर तूं बरें करशी तुवें कित्याक मानवंक तुवें नसो. कितें देवाक मानवंक नसो. आज वायट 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 म्हणून चिंतून आमी जायते वायटां पडच्या बदलाक बरेपण केल्ल्या व्यक्तीच्या जिवितांत कितली आशिर्वादां देवान देवूं नागी. प्रत्येक तरान तुमी हांगा पळयता जाल्यार देवाचे उतार आमकां म्हणटा कार्नेलाच्या जिवितांत कार्नेलाची तर बरी करण्यो आसली, त्या खातीर प्रत्येक देवान ताच्या घरांत आपल्या दुताक धाडले. आमच्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो खंय आसा थंय देव हर एका दिसा आमच्या संगात हजर आसता. एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. तूं जर बरें कर वायट कर ते गुण तुकाच पाटी मेळटा. बरें केल्ले वयस जाल्यार 100% बरेपण तुका मेळटा. वायट करिनाका, वायट गुण तुज्यांत लागीं येवंक पुरो. त्या खातीर वायट नाका, आमकां वायट गुण येवंक न्ही. आमी कोणेंय कितें आमकां वायट केलां म्हूण चिंतचें नाका. कित्याक म्हणल्यार आमीच केल्ले वायट थोड्या फावटी आमकां सतयता, कांतयता म्हणटा. अंतस्करणाची एक कांतवणी म्हणटात आमी जायते फावटी. त्या खातीर वायटाक आमी पाट करया, वायट तरेन पयस रावया. एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचेनो एकडे आमी देवाची उतरां आयकया. प्रोवर्ब चॅप्टर 11 वर्स 27 प्रत्येक पुस्तकांत 21 वर्ड 27 अशें म्हणटा की जो बरें तें जो सोदता बरें तें सोदता ताका कुरपा ताका लागता. कुरपा लाभता. परतून म्हणटा जो बरें तें सोदता ते कुरपा लाभता. मुखार जो वायटा जो फाटल्यान वायटा फाटल्यान वेता ताका वायटच ताका मेळटा. वायटच मेळटा. एक फावटी एका भावाक विचारले, पळय तुका इतले सोरोप जे स्ट्रिक्ट केला, बायल पाटी आसता, प्रत्येक तरान भूत पाटी आसता, तूं कशें भायर केला वेते पळय कसो तूं सोरोप येताय. कित्याक म्हणल्यार एक फावटी ती वेलांगाणी गेली आनी बायल म्हणटा ब्रदर त्या सुवातीर टायट जावन आयला. हांव विचारलें तूं कशें तुका सोरो थंय मेळ्ळो. तो म्हणा लागलो की ब्रदर सोरोप येताना टॅक्नीक कळीत आसा की खंयच्या सुवातेर सोरो मेळटा आनी कशें सोदून वचचें म्हणून एक्झॅक्टली ताका कळटा. वय तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू वायटूय तशेंच आमच्या जिवितांत कशें उरिता जे कितें आमी केल्लें वायटच आमकां सतयतें आसता. म्हज्या मोगाचें न्हू एक भिकारी हर एका दिसा एका भयणीच्या घरा येवन एक भाकरी विचारतलो, एक भाकरी म्हाका दी, एक भाकरी. आनी अचानक भिकारी येवंक सुरू जालो. हर एक भयणी भायर एक भाकरी ताणें भायर दवरची, वो भिकारी घेवन वता. आनी भिकारी घेवन वता आसतना तुवें कितें बरें केलें तें तुकाच पाटी मेळटा. पळया नोट करून घ्या, तुवें कितें बरें केलें तें तुकाच पाटी मेळटा. इतलें सांगचें भाकरी घेवचे वेचे. ह्या भयणी एक दीस आयकली, 2 दीस आयकली, 3 दीस आयकली, 4 दीस आयकली. हिका असो राग येयलो गे, अरे कितें म्हणून दुसरें सांग, देव बरें करूं आनी देव तुका बेसावनी म्हणून कितें म्हण हे तुवें कितें बरें केलें तें तुकाच पाटी मेळटा. अर्थच ना उतराक. एक दीस राग येयलो आनी भाकरी पीठ मळटा आसतना ह्या म्हाताऱ्याच्या भाकऱ्यांत दिले वीक घाले आनी ह्या प्रत्येक भायर ती बरी करून भाजून भायर दवरली. भायर दवरता आसतना एका तरेची कांतवणी हिच्या भितर भोगली. हांव देवा मुखार अन्याय करते आसा, देवा मुखार गुन्हे हांव करते आसा. कित्याक म्हणल्यार आज ह्या भिकाऱ्यान पळोवन जाफळो म्हाका पळयतलो देव आसा. आनी ती भाकरी काडली, उज्यान लासली, नवी भाकरी केली आनी परतून ती भायर टांगयली. आनी हो भिकारी परतून सेम घेवन गेलो आनी सेम उतार म्हणून लागलो की तुवें बरें केलें तुकाच तें पाटी मेळटा. थोड्याच वेळांनी भूत घरा भितर इगलो. आवय पोटलून रडा लागलो आनी म्हणा लागलो की मम्मी हांव एक मुसिबतांत आसलो, हांव एक वायट बंदखणींत सांपडलो, म्हाका एका सुवातेर बंदीत केल्लें. म्हाका हर एका दिसा एक म्हातारो येवन एक भाकरी म्हाका दितालो. हर एका दिसा म्हजें पोट भरूंक सदांच एक म्हाका भाकरी मेळटाली. त्या भाकरे द्वारे हांव जियेलो. आज म्हाका सुटका मेळ्ळी, थंय हांव धांवून येयलो. म्हज्या मोगाचें न्हू आवय दोळ्यांत ते दुका गळोवन पुता पोटलून रडा लागली. जर म्हज्या जिवितांत म्हज्याच हातांत तुजो जीव काडटाली, आपूण पळया म्हज्याच हातांत तुजो जीव काडटाली. कित्याक हांवें
कालच्या दिसा बकरेन वीक मोल्ड प्रत्येक ती बकरी त्या म्हातारा तिचे चिंतले हांवें तो मरो न्ही म्हणून ती बकरी तू खावन तू मरता आसलें पळय म्हाताऱ्यान सांगला उतराचे अर्थ त्या भिकाऱ्यान सांगला उतराचे अर्थ तुवें बरें केल्लें तें तुकाच फाटी मेळटा तुकाच फाटी मेळटा जावं फर तुका मेळना जाल्यार तुज्या भुरग्यांक मेळटा ते हर एक दीस एक बकरी तिच्या पुताक मेळटाली एक दीस वीक गेल्ली बकरी ते पुताक मेळटाली जर तिच्या अंत्यस्करणाची कांतवणी त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी अन्याय करचे नाका तुजो जागो कितको मेळटा तितलोच दवर आनी कोणाच्या जाग्यार व्हरून हात मार नाका घास मार नाका प्रत्येक तरां नाका आमकां बेसांवां गरजेची आज प्रत्येक काणये रुपार प्रत्येक देव आमचे कितें संदेश दिवंक आशेता देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता म्हज्या मोगाचें न्हू आज तिच्या पुताक ती होगडोवन घेताली काणी जावं फुरो हे पुता होगडोवन घेताली तिचे म्हणलेच नास जावन वताले कांयच नासतना विलाप रडणे तिच्या जिवितांत आसता आसलें जाल्यार अंतस्करणाची कांतवणी अंतस्करणाचो ताळो आयकुया जायते फुडें म्हज्या मोगाचें न्हू 5-6 जाणां भाव भयणी आसा जावं फुरो तुवें आवय पोसलें तुवें बापाय पळयलें जाल्यार तुका बेसांवां इम्पॉर्टंट आशिर्वाद इम्पॉर्टंट त्या आस्तेक झगडोवन कितें हांवें बेसांव उगडयता कितें आमी आशिर्वाद उगडयता तेच तुज्या पुता अमेरिका गी कॅनडा गी लंडन गी खंय एक देवान उदरगती पावयल्ले वयस जाला म्हयने 4 या 5 लाख सांबाळ मेळ्ळो वयस जाला तसली 4 जागे तुका काणगे एक जाग्या खातीर कोर्टान केसां झगडून आमची कितली आशिर्वादां बेसांवां आमी ब्लॉक करून घेना गी अंतस्करणाचो ताळो कितें म्हणटा आसा आज म्हाका आनी तुका इकडे वाचचे आमी प्रवर्ब चॅप्टर 11:27 इकडे वाचचे आमी जो बरें तें सोदता ताका कुरपा लाभता जो कोण बरें सोदता तो कुरपा लाभता मुखार जो वायटा फाटल्यान वेता ताका वायटच मेळटा जितले तूं देवसराचो संबंध दवरताय जितले देवसराचे उतरा बरोबर वेताय तितलेच तूं सकयल पडटाय जितले भोगसणे म्हणल्यार जेजूच्या फाटल्यान वेताय सोडतोड म्हणल्यार जेजूच्या फाटल्यान वेताय प्रत्येक तर भोगसणे म्हणल्यार जेजूच्या फाटल्यान वेताय पवित्रताय म्हणल्यार जेजूच्या फाटल्यान वेताय तितलेच तूं बेसांवांनी भरताय इतलेच दोनच फरक आसचे खंयची वाट जाय ती वाट आमी विसरून काडूंक जाय ह्या सर्वांच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर आमी वाट विसची गरज आसा आज ब्लॉक केला म्हणच्या बदलाक ब्लॉक काडटलो जेजू म्हज्या मुखार आसा न्ही तर आमी त्या जेजूच्या मोगा लागीं एक समरोवंक जाय परतून आमकां म्हणटा लुका प्रमाणे शिब्बो अर्थान आविस्वस 8 लूक चॅप्टर 6:38 आमकां अशें म्हणटा की ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकां पाटी मेजून मेळटले परतून वाचचे आमी ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकां पाटी मेजून मेळटले आज हे भाव भयण्या माय मामाक या आवय बापाच्या ल्हानशे विशयां लांब काडटाय वडताय आमची भुरगीं मागीर तशेंच वडटाली ते आतां समी 17 करिया परतूर म्हणटा की प्रत्येक तरान धर्म कृत्यांत आविस्वाद 10:4 म्हणटा की प्रत्येक एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 10:4 आमकां अशें म्हणटा की तुजी मागणी आनी तुझे दान धर्म देवा हुजीर पावले आनी ताणे तुजो उगडास दवरला कोणाक म्हणटा प्रत्येक तरान कार्नेलाक देवाचो दूत म्हणटा की तुजी मागणी तुझे दान धर्म देवाच्या हुजीर पावला तुझे मागणे दान धर्म कुपाक तोपते आसा देव सर्गांतून बेसांवां देंवयता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 एकडे वाचच्या द्वितीनियमान 28 वोळ आमकां 12 अशें म्हणटा की सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेलो आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो परतून हांगा म्हणटा एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 10:4 तुजी मागणी आनी तुजे दान आनी धर्म देवा हुजीर पावले आनी ताणे तुजो उगडास दवरला बाये अंतस्करणाची कांतवणी सुताळो आयक
तुजो उगडास देवान दवरूंक जाय, मनशांनी न्ही. बाबा तुजो उगडास देवान दवरला पुरो. मनशां 4 दीस दवरतात, विसरोन सोडटात. जर देवान दवरले वयसला कोणा लागीं ते हळसूंक जायना. तर ह्या सकाळीच्या वेळा देव आमचो उगडास दवरचें आसा ती बरी करणी करया. देवच आमकां राखून उरूं दी, देवच आमकां सांबाळून उरूं दी. ताच्या मोगान तो आमकां एक करूं दी, सगळ्या वायटांतावन आमकां निवारून दी. म्हणून एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. हात आमचे जाता उठते रे मोगाळ बापा. ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां तुज्या उतराद्वारी जायते शिकोवंक तूं आमचे कडेन उलोवन आसाय. वायटा पाट कर, नवे जिविता एक जावं तूं आमकां आपोवन आसाय. मोगाळा बापा तुजे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तुज्या उतरान तूं आमकां बळवंत करता आसाय. तुज्या उतरान तुज्या दैवी सत्यान भरून आसाय. सगळें सांकळेता तूं आमकां सोडयता आसाय. तुजी कृपा आमचेर वतयता आसाय. बापा आज कोण आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाची तणीर आसा, लास्ट स्टेजर आसा, वळवळटे आसा, कश्टान आसा, दुखा गळयता आसा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज ते आशिर्वाद जोडून दी, बेसवानी बरों दी. सगळं सांकळें तांकां सोडय म्हणून तुज्या परातून मागता. आमेन. मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरा आज 6वो दीस जेरिको मागणे आसो, फाल्यां 7वो दीस परतून आमी सोमारा थावन आनी परतून जेरिको मागणी करतले. कित्याक म्हळ्यार जायत्या बाबडीचे टेस्टमनी ह्या दिसांनी आसा. कित्याक देवाची उतार बळवंत रितीन आमच्या काळजांत रिगाचे. सोमार 1, मंगळार 2 येवच्या हप्त्यांत उपास करा, मोठो उपास करा. परतून म्हणटा मोठो उपास करा. तुमचे नांवां दाखल करूंक तुमकां नंबर दिता. सोमाराच्या दिसा भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर परतून मागा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मागण्या द्वारे हर एक दारां उक्ती जावंक जाय. न्हय गे इल्लेशें मागले सोण सोडचें न्हय. परतून आमी अनेक नव्या पावंड्यार पांय दवरया. दैवी सकत आमी रिसीव करया. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां सुटका. 7 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आसतना कितलेय बाबडे जिवितां जेजू अद्भुत जप करते आसा. आनी ते उतार बरयता आसतना पळया कितले बदलावण आशिर्वाद बेसमा तुमच्या जिवितांत देवून येते आसा. आज शनिवाराचो दीस आसा. सकाळीं 9 वरांतल्यान 4 वरां पर्यंत ज्ञानाश्रम, विशेष आराधन मागणे आनी सुटकेचे मागणे आसतले. सांजेर 6 मिनी नायट विजील सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट हांव त्या सुवातेर आसतलो. ह्या व्हडा संख्यान. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू फाल्यां आयताराचो दीस जावन आसा. आयतार बुधवार पर्यंत ताबोर आश्रम प्रती ह्या व्हडा संख्यान तुमकां जण एकल्यांक आपोणे जावन आसा. येया सांगा, कोणा ना कोणा घेवन येया. टेंशन घेनाका. कित्याक म्हळ्यार रावोंक आनी सगळें कितें विलावरी तें आसतलें. सगळें तें आसता. त्या खातीर ह्या वर्साच्या पयल्या रिट्रीटाक भाग घेवन सगळें वर्स पवित्रात्म्यान भरून आमी आराम करया. दिसांनी 1 तारीख नायगांव नायट विजील आसा. राती 10 वरां सकाळीं 5 वरां पर्यंत. तशेंच UK स्लाव एक वर्ते कन्वेन्शन फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर सकाळीं 9 वरां 4 वरां पर्यंत हांव फादर जोसेफ एडट आनी इतर याजक आसतले. म्हज्या मोगाच्यान परतून म्हणटा ह्या स्लाव कन्वेन्शन रजिस्ट्रेशन करूंक जाय. ह्या फावटी जायतो लोक येवचे स्टुडंट न्हू. तुमी येया. प्रत्येक आमच्या गांवांत तसं कोडयाळ आनी काय आसल्या हांव बापायन तुमच्या भुरग्यांक ह्या कन्वेन्शनाक वचूंक वर्साचें पयलें कन्वेन्शन ह्या कन्वेन्शनाक वचूंक इल्लेसो उडास करा. आनी तरणाट्यान येया. वर्साच्या पयल्या कन्वेन्शनाक भाग घेवन सगळे वर्स तुमचे आशिर्वादाचे बेसवचे जावं दी. ह्या लिंकान क्लिक करून वेगळी तुमचें नांव तुमी रजिस्ट्रेशन करा. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसन कृपेन बरो दी. प्रत्येक तरान 4 टेस्टमनी आमी ह्या वेळार आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तिची साक्ष दिवन म्हणटा की गेल्या त्या वर्सा तिचे ॲक्सिडेंट जावन तकलेक मस्त मार जाल्लो आनी शिकिल्लें पुरा विसरून वेतालें. तेन्ना तिणे डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विचारलें आनी दिल्ले देवाचें उतर भावार्थान उसारलें आनी सदां सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन सक्रामेंतांत असल्या जेजू लागीं विश्वासान मागलें. आतां शिकल्लें पुरा मतीक वेता आनी सगळें उडास उरता. त्या देखून ती भयण देवाक काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळात तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जणवायाचो आत्मो म्हजेशी आयलो.
प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या वर्त्या अजापांची साक्ष दिवंक कशें येता. ती म्हणटा तिणे तिची सर्टिफिकेट्स रिन्यूवल करूंक बेंगलोर धाडून दिल्ले, पूण रिन्यूवल जावन 2 हप्ते जाल्यारय तिचे सर्टिफिकेट्स तिका फाटीक मेळोंक नासले. तवळू तिणे डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांव बरोवन धाडले आनी दिल्लें देवाचें उतर परत परत उसारले. तशेंच दनपारच्या सक्रामेंताच्या आराधनांत विश्वासान मागणे मुग्दल्ल्या तक्षण तिका कॉल येयलें आनी तांणी म्हळें की तिच्यो सर्टिफिकेट्स येवन पावल्यात. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. साम 118:21. कित्याक तुवें म्हजी विनवणी आयकली, हांव तुका अर्गां दितां आनी तूं म्हजो सडवणदार जालोय. प्रेज द लॉर्ड. कासरगोडांतून सुजाता म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती आनी तिची फॅमिली ऑस्ट्रेलिया वचूंक मस्त ट्राय करनासली आनी तांकां भायल्या गांवाक मस्त आशे आहले. तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी दनपाराच्या आराधनारी ती सदांच भाग घेत येताली आनी तिणें तिका दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ही सदांच रिपीट करनासली. आतां ती आनी तिची फॅमिली बरें तरान वचून ऑस्ट्रेलिया पावल्यांत आनी ताका थंय बरें कामय फावो जालां. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती आनी तांचें कुटुंब काळजां तावन देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिचे आवय बापूय आनी भयण्यां खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तांचें कुटुंब दुबय येवंक तांणी मस्त ट्राय केल्लें आनी विजाचे थोडे प्रॉब्लम्स तांकां आयिल्ले. तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें की तांकां कांय प्रॉब्लम जायनासतना तांणी बरें तरान दुबय येवन पावचें म्हणून आनी तांकां दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. आतां तांचें सगळें कुटुंब दुबय वचून पावलां आनी तांचे विजाचे खंयचे प्रॉब्लमय जावना. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजां तावन देव बरें करूं म्हणटात.